कलाकारांनी कला आणि संस्कृती मंत्री गोविंद गावडेचो बहुमान केलो। त्या उपरांत कलाकारांनी नाट्य रूपान आपल्यो मागण्यो मंत्र्या मुखार मांडल्यो। हे लोककलाकार तर आहेतच, तर उत्सवी आणि स्पर्धात्मक रंगभूमीवरही त्यांचा वावर आहे। स्पर्धात्मक रंगभूमीवर त्यांनी यश संपादन केलेलं आहे। शिवगोमंतक सारख्या नाटकातून छत्रपती शिवाजी महाराजांची भूमिका त्यात ते भाव खाऊन गेलेले आहेत। अनेक नाटकांमध्ये काम करून आज ते या मंत्रिपदापर्यंत पोहोचलेले आहेत। त्यांचं स्वागत। तर आता आपण ह्या कार्यक्रमाच्या औपचारिक तुका किती उलोवंक जाय गो बाय? तुमचे सगळ्यांचे झाले आणि मजे किती आहे? काय सांगायचं तुला? बिन दिक्कतपणे सांग हो। म्हाका नाटकाची खूप आवड, वेगवेगळी भूमिका करपाची खूप उमेद। पूण ही उमेद म्हाका गॅदरिंग आणि स्कूल लेवल कॉम्पिटिशन आणि मर्यादित दवरपाची ना। मग काय हवंय तुला? सुटी जशो कार्यशाळा जातात तशीच बाल नाट्य महोत्सव जावचे, जे आम्ही ही नाटकात भाग घेतली आणि आमचे विषय आम्हीच मांडटली। होय होय, आम्ही बालनाट्यातूनच आमची कला फुलली। बरोबर आहे। बालरंगभूमी ही नाट्य चळवळीचा पाया आहे। आमच्या शाळेत नाटक विषय घेवपाक मेळटा, खूप बरें दिसता। पण स्पोर्ट्साक जशी मार्क्स असतात धावते, तशी नाट्य कले खातीरूय मार्क्स ह्या विशयानूच ग्रॅज्युएशन करपाची इच्छा आसा। कलाकारांनी मांडिल्ल्यो वेगवेगळ्यो मागण्यो आयकल्या उपरांत गोविंद गावडेन ताचेर जाप दिली। कलेच्या क्षेत्रांत खूपशे आमचे गांवांतले मांड आसा किंवा ज्यो आज महिला म्हज्या मुखार आसा, त्या कलेच्या क्षेत्रांत ही आमची कला जी आसा ह्या गोंयच न्ही, मुखार आमच्या भारताच्या कानाकोपऱ्यान ही संस्कृती आमकां रुजोवपाची गरज आसा। ज्या नाट्य क्षेत्राचो आज उल्लेख जालो, अश्यो काही संस्थेची एक सिलेक्शन करून आमची गोंयची नाटकां सुद्दां ह्या गोंयचे भायर वचून ती परफॉर्मन्स जातली, ते परफॉर्म करपाक तांकां संदी मेळटली, ही जबाबदारी आज हांवें म्हज्या खांद्याचेर घेतिल्ली आसा। जाणी कडेन गोंयचो प्रत्येक कलाकार जो आसा, ज्या ल्हान माणकुले भुरगे जे आज ताणें एक बालनाट्य चळवळ मुखार व्हरची असो तरेची एक उमेद दिल्ली आशिल्ली, ह्याच कलाकाराक एक उर्बा, जाणी करून ह्या गोंयानूच न्ही, ह्या भारताचेच न्ही तर जगाच्या कानाकोपऱ्या खातीर आमचो कलाकार पावतलो, हेची जबाबदारी आणि हेची एक शपथ, हेची निश्चित आमी धोरण निश्चित करूया। आणि परत एकदा म्हणजे तुमकां सगळ्यांक उतर आसा, समस्त कलाकार जे गोंयचे आसात त्या त्या तालुक्यांनी वचून त्या सगळ्यांक मुखार घेऊन त्यांची चर्चा केल्यानंतरच एक कलात्मक एक धोरण आमी एक बांदुया, एक घट्ट करूया। आणि त्या खातीर सरकारा कडेन जो आधार, जो आमकां काही गोष्टी आमी मेळोवपाच्यो आसात, तो आमी तुमच्या आमच्या सगळ्यांच्या एकवटान आमी करूया। प्रुडंटा खातीर चेतन गवस।